व्हड्या बोगतीन आनी भावार्थान तशेंच खुशालकायेच्या उमाळ्यान भरून आमी भाग्यवंत साबेस्तांवांची परब आमच्या ह्या वाड्यान समोरवता. आयचो विशय भाग्यवंत साबेस्तांवांची देख घेवन बऱ्या कन्यांची बरी फळां दिवया. जेजू आपल्या बऱ्या कन्यां वरवीं दुसऱ्यांक बरें केलें. दुसऱ्या सवें मोग शांती आनी एकवट घडोवन हाडलो. जेजून कोणाकूच भायराय नासतना व्हड्या उमेदीन आनी काळजीदारपणान देवाचें उतर सगल्यांक परगटलें. हीच जेजूची तत्वां आपल्या जिवितांत पाळून भाग्यवंत साबेस्तां जेजूचो गवाय जावंक वावुरलो आनी उर्बेवंत धर्म परगटणार तो जालो. तर आयचो दीस आमच्या आस्काऱ्या भाग्यवंत साबेस्तांवांची परब आमी समोरवतना ताची देख घेवन आनी ताचे विणवणे आमकां दर एकल्याक जेजूच्या पावलांनी चलूंक आमच्या भावार्थाचे घोट साक्षीदार जावंक तशेंच आमच्या कन्यांनी बरी फळां दिवंक ह्या दिसांत आमी मागुया. पुस्तकां बेगीन वाचप. कुंभाराचें आयदन बाटयेंत घालून कोसाक लायतात तशेंच मनशाची परिक्षा ताच्या उलोवपान जाता. फळां वरवीं झाडाची कामायस्की कळून येता तशेंच मनशाच्या उतरां वरवीं ताचें मन कळटा. मनीस उलोवचे आदीं ताका वाखाणूं नाका कित्याक हीच ताची परिक्षा. न्हीद सोडची जाल्यार तुका ती मेळटली आनी एक दोगाची आंगवस कशें तूं ती न्हेसतलो. देवाचें उतर हें. कोरिंथकाराक बरयलोलें पयलें चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, विनाशी ती अविनाशी जातोच आनी हें जें मरता तें अमर जातोच बरयलोलें आसा तें उतर घडोवन येतलें. मरणाचो भस्म जावन जैत आयलें. ए मरणा तुजें जैत खंय? ए मरणा तुजें कुंज खंय? तर मरणाचें कुंज पातक आनी पातक्याचें बळ समूर्त. आमचे सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं आमकां जैत दितल्या देवाक आर्गां दिवया. म्हणटच भोव मोगाळ भावा भयणीनो, सदांच स्थिर आनी घट रावात. ताळ घेनासतना सोम्याची सेवा करात कित्याक सोम्याची सेवा करून तुमी निर्फळ वाव करची ना म्हूण तुमी बरी जाणत. देवाचें उतरें. Luca pormone Gesù Cristo c'è शुभ वर्तमान. जेजून आपल्या शिसांक एक वोपार सांगली. एका कुड्याच्यान दुसऱ्या कुड्याक वाट दाखोवंक जाता. दोगूय कोणान पडचे नात. शीस आपल्या गुरू परस व्हरतोनूय. शिकून पूर्ण जालोलो शीस तो की आपल्या गुरू सारको उतरतलो. तुज्या बाबाच्या दोळ्यांत आसा ते किसोर तूं कित्याक पळयताय आनी तुज्याच दोळ्यांत आसा ती पाटी तुका दिश्टी पडना आनी तुज्याच दोळ्यांतली पाटी तुका दिसना जाल्यार तुज्या बाबाक तुज्यान कशें म्हणूये, आरे बाबा राव, तुज्या दोळ्यांतले किसोर म्हाका काडून दी. दोंग्या, तुज्या दोळ्यांतली पाटी पयली काड आनी मागीर तुज्या बाबाच्या दोळ्यांतले किसोर काडून तुका निवळ दिश्टी पडटले. बरें झाड वायट फळ दिवचें ना, न्हय म्हूण वायट झाड बरें फळ दिवचें ना. ताच्या फळा प्रमाणे दरेक झाड ओळखूंक येता. खांटेरींची अंजिरां आनी सोरांट्यांच्यो दाखो कोण काडीक म्हूण आसा? बरो मनीस आपल्या खालसाच्या बऱ्या भांडारांतले बरें काडून दाखयता. वायट मनीस आपल्या वायट भांडारांतले वायट काडून दाखयता. तर बरोन ओंपतल्या खालसांतले तोंड उलयता. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे ह्या रोग साक्षाची दोबाची परब समोरता.
आणि आमच्या नियाळा पासो ह्याच भाग्यवंताच्या जिवितांतली एक घडणी हांव तुमचे मुखार दवरतां. त्या काळार दुसऱ्या तिसऱ्या शेंकड्यांत डियोक्लेशन नांवाचो एक पाशाय आसलो. आनी हो पाशाय आपले राजवटके वेळार असो एक हुकूम लॉ भायर काडटा आनी तो असो म्हणटा, सगळ्या सिटीजन जे आसात, नागरीक जे आसात, तांणी रोमकारांच्या रोमन गॉड्स आसात त्या देवांक ताणें सॅक्रिफायसीस भेटोवंक जाय आसल्यो, बोलयो भेटोवंक जाय आसल्यो, तांची पुजा करूंक जाय आसलें. आनी हो हुकूम मोडटोल्यान ताणें अशें म्हणलोलें, जो कोण म्हजो हुकूम मोडटा, कायदो मोडटा, ताका मरणाची खास आसतली. आनी असल्या वेळार तो प्रधान सेवक डिकन जे यादीक जावन आपली तयारी करताले, मार्कुस आनी मार्सेलियान, हे अशें म्हणटात, आमी क्रिस्ती मनीस आनी आमच्यांनी रोमन गॉड्स वो रोमकारांचे देव आसात, तांची आमच्यान पुजा करूंक जायना, तांकां आमी बोलयो सॅक्रिफायसीस भेटोवंक जायना. आनी हो ताणें राजाचो कायदो मोडलो देखून राजा तांकां प्रेसाबांत एक खोर खास दिवचे पासत तांकां पोरकोणीत वो प्रेसाबांत घालता. आनी असल्या वेळार तांचे आवय बापूय हे आपल्या पुतां सोडशी येवन अशें म्हणटाली, पळयात पुतानो, जरी तर हो राजाचो कायदो तुमी मोडलो जाल्यार तुमचे मरणाची खास पडटली. देखून क्रिस्ती धर्म सोडात आनी जे कितें हो डियोक्लेशन पाशाय सांगता तें तुमी मानून घ्या, ताचो अधिकार तुमच्या जिवितांत मानून घ्या. त्या वेळार हे दोगूय पूत जेजूच्या उतरांचो उगडास करता. जो कोण कुडीचो जीव काडटा ताका भिवचें न्हय, पूण जाका आत्म्याचो सासणान नाश करूंक शक्ती पदवी आसा ताकाच आमी भिवचें. आनी त्या वेळार सान सेबेस्त्यान हो एक सोल्जर आसलो. डियोक्लेशन राजाचो तो शिपाय वो सोल्जर आसलो. तो ह्या भावा सोशी येवन असो म्हणटा, पळयात, न्हय म्हूण डियोक्लेशन राजाचो तुमी कायदो पाळूंक जाय, न्हय म्हूण तुमच्या आवय बापायच्या उतरां तुमी सामने तांचेय मानून घेवचें न्हय. आनी तो असो म्हणटा, एकल्या सर्वेस्परा देवाक पोरनिपाट करून नमस्कार करचो. आनी ह्या वरवीं तो तांकां परतून परतून वचून बोरकोणीत प्रेसावांत तांकां शिकयता की राजाचो अधिकार तुमच्या जिवितांत न्हय, पूण देवाचो अधिकार तुमच्या जिवितांत मानून घ्या. आनी जेन्ना राजाच्या कानार ही खबर सादली की हो सान सेबेस्त्यान आपल्या कायद्या आड सुचोवणी ह्या दोगूय डिकन सांगितात, तेन्ना तो एक हुकूम काडटा, सान सेबेस्त्यावाचेर भाले सोडून ताका जिवेशी मारूंक. आनी अशेंच ताचे शिपाय आसले ते ताचेर भाले सोडून ताका जिवेशी मारूंक प्रयत्न करतात. पूण देवा कृपेन कांय बऱ्या मनशांच्या आदारा वरवीं भाग्यवन सेबेस्त्यान सांगवार जाता. जे भाले ताचे मारलोले ते काडून ताचे गाय पेको हे थोडे बरे मनाचे मनीस वावुरतात. जायत्या जाणांक दिसलें आतां ह्या फुडें सान सेबेस्त्यान राजाक भिवून ताच्या अधिकारा आड कांयच उलोवचो ना. पूण परतेंच जाल्यार सान सेबेस्त्यान आतां सोबे बाजार वचून ह्या डियोक्लेशनाच्या कायद्या आड ताची शिकवण चुकीची म्हूण दाखोवंक सोबे बाजार भरगोडटा. आनी अशें करता तें पळोवन डियोक्लेशन राजा अदिकूच रागा बोरीक जावन आपल्या सोल्दादांक धाडून ताका दांडे मारून जीव वचोसोर ताचेर मरणाचें फर्मोण मारूंक तो आपलो हुकूम काडटा. आनी अशे तरेन भाग्यवन सेबेस्त्यान एक मार्तीर, एक रोग साक्षी जेजू खातीर जाता. सान सेबेस्त्यान पाशायाचो अधिकाराचो गुलाम जालो ना, पूण देवाच्या अधिकारा खाल ताणें आपलें जिवीत सारलें आनी दुसऱ्यांकूय ह्याच अधिकारा खाल जिवंक ताणें शिकयलें.
हो बालो वापरून बागेवन सेबेस्तियावाचो जीव काडलो. मोगालाची चूक जायतीच फावटी आमी आमच्या वायट उतरांनी आनी कोन्यांनी दुसऱ्याच्या जिवितान बालो तोपला आनी ताचें जिवीत दुखेस्त केलां. आमकां बोगोस दुनिया. सुकें झाड. हें सुकें झाड न्हय म्हूण फुलां वो फळां दिता. मोगालाची चूक आमी आयताराक मिसा घेतां आनी तुजें उतर आयकतां, पूण तें आमच्या दिसपट्ट्या जिणेंत वेव्हारांत घालूंक चुकतां आनी आमचो बावात ह्या सुक्या झाडा सारको कोत्तां. आमकां बोगोस दुनिया. पालवलोली वाट. वाट आसुनूय ती पेटलोली ना जाल्यार कांयच फायदो ना. मोगालाची चूक हे वरस आमकां उगडास करता की आमी बरव्याशाची मनशां जावूं, पूण जेन्ना आमचेर कोश, पिडा आनी त्रास येतात तेन्ना आमचो बरवासो तुजेर देवूंक ना. आमकां बोगोस दुनिया. आणि सोल पवित्र दिवपाक बागेवन सा सेबेस्तियावाचे मोसोतीन तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालो. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. Oh
आमच्या भावा भयणांनो, बागेवन सेबेस्टियाव जावन आसलो जेजूचो बोट पाट लावतात आनी आपल्या उतरां आनी कोरण्या वरवीं ताणें जेजूक साक्षी दिली. कितें भाशेन बागेवन सेबेस्टियावाक प्रेस्बिडेचो आस्कारे म्हूण मानतात आनी आमकांय दर एकल्याक ताचेच मजतीक देवान आमचे वयली पेस्पिडां पयस करूंक आमी मागता. सगळ्यांक तुमकां आनी एक पाव बागेवचा सेबेस्टियावाची कुशाल बरी बरो पावयता. देवान तुमचेर आनी तुमच्या घराब्याचेर आपलो भरपूर आशिर्वाद घालूं आनी आमचे जोण एकल्याचे जिवीत बागेवत सेबेस्टियावा परी देवाक मानवतले, आमच्या उतरां आनी कुरण्या वरवीं देवाक साक्षी दितले जावं आमी मागता. बागेवन सेबेस्टियाची बरो मनयता आमच्या नववाडो हांगासर. आयचो विशय जावन आसा बागेवन सेबेस्टियाची देख घेवन बऱ्या कोरण्याची बरी फळां दिवया. आयज हे परबे उद्देशी सगळ्यांनी आमी मोगान रावंक एकामेकाच्या भावपणान जिवंक आयचो उलो आसा आनी सगळ्यांक आमी ही खुशाल बरी बरो धांवडयता. हॅपी फीस्ट टू वन एंड ऑल.